मंदिरात भितर सोडून तुका वंदिता गीता गायनानी तुका आमी हसिता मंदिरात भितर सोडून तुका वंदिता गीता गायनानी तुका आमी हसिता फुलच्या फुलान मधुर हासो तुका भेटलो सूर्यो चंद्र नेत्रांनी प्रणाम अर्पिलो आत्मा म्हजो पापा शापान धुळीन बोललो तुका देच्यात रेगान तेमला घेवंक पावलो मंदिरांत भितर सोडून तुका वंदिता गीता गायनानी तुका आमी हसिता मंदिरात भितर सोडून तुका वंदिता गीता गायनानी तुका आमी हसिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी वो आमचो एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आशये दुःखद मूला म्हणालो बुद्धा ही आशा म्हणली मनशाक दुखाक व्हरून पळयता आनी दुख कित्याक रडणे कित्याक रुदान कित्याक विळाप कित्याक कित्याक म्हळ्यार तुवें कितें तरी होगडायलां त्या देखून कितें तुवें होगडायलां त्या देखून हें दूख आनी कित्याक आमी होगडायता तुज्या म्हज्या आमच्या आशे वरवीं तुज्या म्हज्या आमच्या वडण्या वरवीं तुज्या म्हज्या आमच्या ताळण्या वरवीं आमी होगडायता देखून ही आशा म्हणली ह्यो ताळण्यो ह्यो वडण्यो तुका आनी म्हाका आमकां कितून पर्यांत दुखाक ह्या कश्टांक ह्या सलवणेक ह्या वायटाक कारण जाल्यान म्हणलें आज आमकां कळटलें देखून तुजी आनी म्हजी आमची जायची एकूच आशा ती आशा जायजे म्हज्या जेजू सवें सदांच रावोंक ताका मेळोंक ताका आयकोंक ताका पळोवंक ताजे सवें जियोंक ही आशा दवरून जियोंक आमी चलवल्या तर संवसाराक पळोवन आमी पातकान पडोवन जियल्या तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या हांव विचारूंक सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवसार म्हणयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो Sumia kaklud kar Sumia kaklud kar Krista kaklud kar Krista kaklud kar Sumia kaklud kar Sumia kaklud kar महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा
Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमोगळ बापा जसो तूं सर पवित्र आमकां कर तूं पवित्र. आमच्या मनांत काळजांत कुणीत आत्म्यांत बरेपण आनी तें पवित्रपण जोडूंक जें कितें मेळ्ळें अशुद्धपण आसा तें सगळें तुज्या उतरां मारिपात तूं काड आनी तुज्या कुरपेचो शिवर तूं आमचेर घाल. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. Amen. द्वितीय नियम अवस्वर 20 आणि 6 4 ते 10. Deuteronomy chapter 26 4 to 10. तेदना याजकान तुज्या हातांतलें दालें घेवंक जाय आनी तें वेदीचेर सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरूंक जाय. उपरांत सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तुवें ही उसारणी करची. म्हजो बापूय जावन नासलो गांव नासता भोंवतलो एक आरामगार. तो इजिप्ताक गेलो आनी थंय तो थोड्या लोकां सवें एक परको कसो जियेलो. पूण थंय तो एक व्हड बलिश्ट आनी अगणीत पर्जा जावंक पावलो. इजिप्तकारांनी आमकां निश्ठुरायेन चलयली आनी बरासो वावर दिवन आमकां दगदिली. आमी सर्वेस्पराक आमच्या पुर्वजांच्या देवाक उलो मारलो आनी ताणें आमची बोब आयकली आनी आमचे कश्ट आमचो वावर आनी आमची दगदवणी पळयली. ताणें आपल्या बलिश्ट हातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान बिरांत उपजोवन कुणां आनी अजापां करून आमकां इजिप्तांतली भायर हाडली. ताणें आमकां हांगा हाडून दूद आनी मोव वळटा तो देश आमकां दिलो. सर्वेस्परा जी भूंय तुवें म्हाका दिल्याय ते भुंयचे फसलेचीं प्रथम फळां हांव आतां तुका हाडून दितां. आनी तुवें ती सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरून ताचे मुखार सरपडोवंक जाय. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. भायर सर आत्म्या म्हज्या उलो मार देवा तुज्या. भायर सर आत्म्या म्हज्या उलो मार देवा तुज्या. राखून तू राव सर्गीच्या राजा. राखून तू राव सर्गीच्या राजा. वेगी तू पाव ससनाच्या सुखा. वेगी तू पाव ससनाच्या सुखा. भायर सर आत्म्या म्हज्या उलो मार देवा तुज्या. भायर सर आत्म्या म्हज्या उलो मार देवा तुज्या. दुसऱ्या वसाप सांपावलां रोमाकारा बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 8-13 मुसर. पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतर तुजे लागीं आसा, तुज्या वंटार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा. आनी हेंच आमी परगट करता तें उतर. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान तुका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमनशी जाल्यार तुका सोडोन मेळटली. कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारे तुका देवाचे नितीवंतपण तोंडाचे उसारणेवरी तारण तुका लाभता. पवित्र पुस्तक असता म्हणटा ताका सतमंतलो कोणूच लजेक पडचो ना. तशें जाल्यार जुदेव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक समेस्तांचो सर्वेस्परो तोस्सो
आनी आपणाक उलो मारतल्या सक्तांक तो यथेश्ट मोपान दितलो. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो तारण जोडतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो सरात्या भक्तीनी आता. तुझी सरियामा उर्बे नाव पाडटा. तुझे सरूपादीस हांव ते पातयता. सोम्यातांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 ओळी 1 ते 13 पर्यंत. लुक्स गॉस्पेल चॅप्टर 4 वर्सेस 1 to 13. सैतान जेजूक नाटता. जेजू पवित्रात्म्यान भरोन योर्दान न्हंय तडीतावन फाटीं परतल्ल्या परा त्या सत्म्याच्या प्रेरणाकाल अरण्याक गेलो. आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देवसा ताका नाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देखून ते दीस काबार जाताच ताका भूक लागली. तो देवसारान ताका सांगलें, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जावं म्हणून फरमाय. जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना. उपरांत देवसारान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एका खिणा भितर संवसाराचें सर राज्य दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता, कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिवयेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सरस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताचे एकल्याची मात्र सेवा कर. अशें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. उपरांत देवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवाळाच्या शिखराचेर उबो करून म्हळें, जर तूं देवाचो पूत तर हांगातावन सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, तुका शाबित राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पत्राक आदाळ नशें ते तुका आपल्या हातांनी उखलून धरतले. पूण जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकांत म्हणा, सरस्परा तुज्या देवाची परिक्षा खरी नाका. अशें हर एक तरान जेजूक ताळण जातास देवसा थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. खऱ्यांनी जा देवाक जेजू थंय वळखून खऱ्यांनी जा देवाक सतमांच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, तुमी राती न्हिदतात वय मू? न्हिदेंत कोणी पाताक केल्ली आसा जाल्यार सांगा म्हाका. न्हिदिल्ल्या वेळार कोणी पाताक आदारलेलें आसा जाल्यार सांगा म्हाका. कोणी तुमी आदारलां न्हिदेंत पाताक? मेल्लो मनीस पाताक करता गे. मेल्ल्या मनशांनी पाताक केल्लें पळयलां गे, मेल्ल्या मोड्यांनी ना गे. धाकटुल्या नेण्टुल्या भुरग्यांनी पाताक केल्लें पळयलां गे ना. तर आमी कित्याक पाताक करता? न्हिदेंत आमी पाताक करिना, मेल्लो मनीस पाताक करिना, धाकटुलीं भुरगीं पाताक करिना, तर आमी कित्याक पाताक करता? न्हिदेंत आसतना आमी कित्याक पाताक करिना?
एकांतार आसा हांव दोन दामतोस दोळे कांय पूण विघ्न येत गे पळे न्हिदेंती उसको मोजो कसो करूं मोग तुजो न्हिदेंती उसको तुजो कसो करूं मोग तुजो न्हिदेंत आमी कित्याक पाता करिना कित्याक आमचे दोळे दांपून आसात आमचे कान बंद आसात आमची तोंडाय बंद आसात आमचे हात पाय हालान आसतना विशेवंत आसात पळय मू तरी बातका कारण कोण बातका कारण कोण आमच्या कुडीचे विस्वे आज ह्या कुडीचे विस्वे आमकां कशे कुडीच्या पातकान घालतात म्हणल्यार आमकां कळटलें मेल्लीं कित्याक पाता करिनात तांच्या कुडींत जीव ना देखून पातका कारण कोण आज आमकां कळटलें तुज्या जिवाक संबंद जाल्ली पातकाक कारण कोण म्हणल्यार समजतलें तशें हांगा आमी मागण्यांत आसतना पाता करता आमी सांगा कोणी कांय चिंतात कोण वायलो आतां कांय न्ही गे आमी चिंता तशें बसयल्या कडेन मागण्यांत आसतना कित्याक पाता करिना आमचो आत्मो सरस्वतीच्या आत्म्या आसवे एकवटताना देखून आज पातकां तुजे ते म्हणजे ते आमचे ती कशी उपजातात आमी वचता जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वारी 1:13 पर्यंत जेम्स चॅप्टर 1:13-15 कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यांत घालता म्हूण म्हणा देव तुका आनी म्हाका आमकां ताळण्यो हाडिना केदीं कसो देवाक दुरसा नाकात देव कोणाचीच परिचय करिना वास परत्यान वास कोणी मनीस आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यांत घालता म्हूण देव म्हाका ताळण्यांत घालता देव म्हजी परिक्षा करता म्हणून म्हणना हे कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना कोणाकच वायटाची ताळणी देव हाडिना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना कोणाकच तो ताळणी हाडिना बगार हर एक व्यक्तीक आपलेच ओढण्यो ताळण्यो हाडतात कितें ताळण्यो हाडतात हर एका व्यक्तीक ओढण्यो म्हळ्यार कितें ओढण्यो म्हळ्यार कितें ओढून व्हरचें न्ही एकलो म्हातारो आप म्हणटालो की हांव गाडांगाक वचना म्हजें तें सायकल आसा पळय तें म्हाका ओढून व्हरता म्हणटालो तशें म्हजो बाबी केदाळ म्हणटालो हांव वचना म्हजो कुंपाद्र आसा पळय तो म्हाका ओढून व्हरता म्हणटालो मनशाक ओढण्यो ताळण्यो हाडटात ताका बोलयतात एक ओढणी गर्भेस्त जातास ती ओढणी त्यो आशा तुजे ते गर्भेस्त जातास वाडत गर्भेस्त जावचें म्हळ्यार तुमी जाणा न्ही आतां डॉक्टर संतोष आयलो सुमार वर्सां उपरांत म्हाका बरी खबर दिवंक लागलो तिसऱ्या भुरग्याक ताची पतीन गर्भेस्त आसा म्हणून हांवें विचारलें कितले म्हयने 6वो म्हयनो म्हणलो एकच फावटी गर्भेस्त जातात गी एकच फावटी गर्भेस्त जाता ते एक ओढणी गर्भेस्त जातास आतां गर्भेस्त जावचें म्हळ्यार पयलो दीस पयलो हप्तो पयलो म्हयनो दुसरो तिसरो चवथो आनी 8वो 9वो म्हयनो तशें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें ओढण्यो आशा गर्भेस्त जातास पातकाक जल्म दिता ओढण्यो ह्या आशा ह्या ताळण्यो ल्हान भुरग्यांक ताळण्यो कित्याक येनात ल्हान नेण्टुल्या भुरग्यांक ताळण्यो कित्याक येनात तीं कित्याक पातकां करिनात तांकां आशा ना खंयचीच कसलीच आशा ना देखून हांवें सांगलें आशे दुःखद मूल पूण ही आशा कोण उपजायता एफेकारां पयल्या पत्रां 11 वळी 11 वास
देवसा तुमकां हाडटा त्या देवसार अब्बा कोण हाडटा नाडगो देवसार म्हणटा आमी आयलो नाडगो म्हणा ना ते तुमी कोणाकी पळोवन आयलो म्हाका आपोवन व्हरूंक आयलो म्हाका नाडूंक नाडगो नागडो न्ही थोडो पण येता नागडो जावन तूं नाडगो देवसार आतां आयका देवसार तुमकां हाडटा त्या देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्र्या त्या विरोध कुतांत्र्या विरोध देवसाराच्यो कुतांत्र्यो त्यो म्हाका आनी तुका आमकां तळण्यो हाडच्यो पातकां करच्यो कुतांत्र्यो कोणाच्यो देवसाराच्यो देवसार हाडटा त्या कुतांत्र्यांत हांव न्हू जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसा जई तो हाडटा त्यो कुतांत्र्यो तो हाडटा त्यो ताळण्यो तो तुका आनी म्हाका आमकां नाडटा देखून हांवें तें कंतार केला नाडटा सैतान नाडटा तळणेंत तुका सांपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारूंक कात्रींत शेरकयता नाडटा सैतान नाडटा तळणेंत तुका सांपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रींत शेरकयता नाडटा कोण तुजो मांव आनी कोण आमचो मांव सॉरी सोकडांकी तळण्यो हाडटा ओडण्यो हाडटा आतां देवसारान नाडचें आनी ताळचें आज सारकें तुमकां कळटलें कित्याक तो देवसार कसो जालो देवसार या सैतान कसो जालो देवसार कसो जालो ताका देवान रचलें गे ताका देवान रचल्ले देवान सैतानाक देवसाराक पूण वो देवसार सैतान कसो जालो आमी वाचता इसायाच्या बुकांत वचोर 14 आनी वळू 13 आनी 14 आयसाया 14 वर्स 13-14 तूं तुज्या काळजान म्हणटलोय तुज्या काळजांत म्हणटलोय हांव हांव आयकलें हांव आकाशार चडटलो देखून ही घडी म्हाका पळया हांव म्हणटा न्हू म्हजी बोटां पळया 5 बोटां तुमच्या मुखार आसात वय मू हांव म्हणटा न्ही एक बोट हांव मोडटा ते जाल्यार तुमकां कळटलें परतान वास तूं तुज्या काळजान तूं तुज्या काळजान म्हणटलोय हांव आकाशार चडटलो देवाच्या नेकेत्रा प्रास देवाच्या नेकेत्रां प्रास वयर वयर हांव म्हजें सिंहासन बांदतलो उत्तरेच्या सीमेर आसा त्या जमातेच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो हांव कुपा प्रास उंच चडटलो महोन्नता सारको हांव जातलो आतां कोण तुमच्या मुखार याने हांव सुतो हाचो अर्थ कितें कोणे मूठ धरली म्हणल्यार हाचो अर्थ कितें कोणे हात उबारले म्हणल्यार अर्थ कितें समजना तुमकां तुमी केदां मुठी मारून आसात दिसता हाचो अर्थ कितें कळतेपण हाचो अर्थ कितें हांव म्हणल्यार अर्थ हांव सुदेव म्हणून दाखयलोय हांकार देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेकार तुजीच जानवाई जाली तुका मारेकार मोतींतल्या गर्वान गालां तुका धरनीर चिंतलें तुवें सरगार हांव सोडतलो देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो आंजा सवें बसून राज म्हजें सोलोन मोडा वयर देवा बरी सोंपतलो आज वो देवसार म्हणलो सैतान म्हणलो तुका आनी म्हाका आमकां हाडटा ताळण्यो आनी तुजे ते म्हजे ते आमचे ते उपजाशी करता ही आशा हांव म्हजें म्हाका हें चिंता तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आयले म्हणटस आमी सैतानाच्या पक्षेचे जुवांच्या वंजेलान आमी वाचता वस्व 3 आनी वळ 7 आनी 8 कितें म्हणटा जॉन 3 वर्स 7 and 8 भुरग्यानो कोणीय तुमकां फटयनाशे सत्राई करा जसो क्रिस्त नितीवंत तसो जो कोण नितीन जियेता तो नितीवंत जो कोण पाता करता
तो देवसार असो कोण तो पाता करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी सुरवेर तावन पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो देखून जेन्ना देवसार ते म्हणटा हांव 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 म्हणून तस देवसा तुजें तें हाडटा असलेंच चिंताप हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप आमी जाता देवसाराची देखून आज देवसार तुका आनी म्हाका आमकां हाडटा त्यो ताळण्यो वडण्यो ह्या ताज्यो कुतांत्र्यो कितें म्हणल्यार हेच्या शुभ अर्थ म्हणून आमकां सारकें कळटा आतां तें समजूनच्या पयलें मनीस म्हळ्यार कोण हांवें सांगलें मेल्ले मोडे पाताक करिना न्हिदेंत आमी आसतना आमी पाताक करिना धाकटुलीं निणटुलीं भुरगीं पाताक करिनात आतां आमी कित्याक पातां करता तरी आमी कोण आमी कसलीं पातकां करता मनीस म्हळ्यार कोण थेसलोनिका पहिल्या पत्रांत वचोर 5 वळो 23 सांगता 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 मनीस म्हळ्यार कोण म्हळ्यार हांव आनी तूं आमी मनीस तरी हांव म्हळ्यार कोण सारकें समजून घेया तरी कसलीं पातकां कित्याक करता आनी कोणा वरवीं करता म्हळ्यार आमकां समजतलें आयका समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करो समे जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार सम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळे आमी सगळेच प्राण म्हणजे प्राण आत्मो आनी कूड मनशाक कितें आसा मनशाक बायल्यान एक कूड आसा कुडी भितर कितें आसा प्राण या जीव या श्वास आसा आनी देवान दिल्ले सोरक्याचे आनी सुरपायचो आत्मो आसा वय मू हें सारकें जाणा जाय मनीस म्हळ्यार कूड मनीस म्हळ्यार प्राण मनीस म्हळ्यार आत्मो मनशा थंय कूड आसा कुडीन एक जीव आसा आनी तें जिवीत आपणावच्या खातीर देवान दिल्लो आत्मो आसा त्या मात तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें कीड पयलें खंय अटॅक करता खंयच्याय झाडाक या खंयच्याय रुखाक कीड खंयसर पयली अटॅक करता भितर की भायर वय मू ते देवसारी ही कूड म्हणल्यार किडीक कूड म्हणल्यार या तुज्या कुडीक खंयसर देवसार पयलो अटॅक करता ऐका आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 वळी 1 ta 4 लूक चॅप्टर 4 verse 1 to 4 सैतान जेजूक नाडटा जेजू पवित्रात्म्यान बरोवन योर्दान न्हंय तडीतावन पाटी परतल्ल्या फरा तेच आत्म्याच्या प्रेरणा काळ अरण्या गेलो आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देवसार ताका नाडीत अरण्यांत आसा मागण्यांत आसा बरे विंगड जाग्यार तो आसा 40 दीस एक दीस न्ही आनी तो अरण्यांत आसतना देवसार ताका नाडीत आसलो एकलोच आसतना त्या दिसा देवसार ताका नाडटा हांवें जायते फावटी सांगलां जेन्ना तूं आनी हांव आमी एक सूर्य आसा आमी ताळणेंत सांपडात हांवें सांगलां एन आयडल मायंड इज द वर्कशॉप ऑफ द डेविल म्हणून केदाळाक तुका कांयच काम करूंक ना कितेंच करूंक ना तूं वगे बसोन आसाय तेदाळ तूं चड आनी चड चिंतना रुपार भोगना रुपार या करण्या रुपारी तूं पातकान पडटाय कित्याक तेदाळ ताळण्यो चड आनी चड येतात हांगा जेजू विंगड आसा अरण्यांत आसा 40 दीस एक घडी न्ही 40 दीस तो आसा आनी सैतान बरो जाना ताका कोणाचो सासरो ना आदार ना सांगात ना तो ताळटा नाडटा आनी कितें म्हणटा त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना कांयच खावंक मेळोंक ना अरण्यांत कितें मेळटा इस्रायल परजेक जाल्यार अरण्यांत तुवें मन्नाका वयले कडपातावन तुवें उद वो इस्रायल परजेक तें तरी दिलें या आमच्या जुवान बाप्तिस्ताक अरण्यांत मोव आनी देंपे तरी खावंक फाव केलें पूण जेजू हांगासर कांयच खावंक ना खायना देखून ते दीस काबार जाताच ताका भूक लागली भुकेलो भूक कसली भूक सांगा 40 दीस अरण्यांत आसा 40 दीस ताणें कांय खावंक ना जेवंक ना कांय पिवंक ना कसली भूक टीव्ही पळोवची बुग्गी बूक वाचची बुग्गी कसली बूक कुडीची बूक पोटाची बूक कुडीची बूक पोटाची बूक तरी आतां देवसार कितें म्हणटा तुका भूक लागल्या न्ही गे
तोळ देवसरान ताका सांगले सांगलें जर तूं देवाचो तूं पोत देवाचो पूत म्हणटाय तर फातर उंडो जाव म्हण फरमाय सगळें तुजे थंयसर रसला म्हणटाय ते रसलेल्या हर एका रसने तुजे हांव जीव जोडला म्हणटाय तर वो पातोर आसलो उंडो जाव म्हण फरमाय उंडो जा म्हण फरमाय आनी खा तुका तांकता न्ही तुका आसात म्हळ्यार कांयच ना न्ही देवसार पळय देवाचें उतर कितलें बरें जाना पळया तूं देवाचो पूत म्हणटाय उंडे आसले फातोर कर आनी खा कसली ताळणी ही पयली ताळणी जेजूक हाडिल्ली कसली ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी देखून हांवें तुमकां सांगलें मनीस म्हळ्यार कुडू मनीस म्हळ्यार प्राण मनीस म्हळ्यार आत्मो ही ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी देखून कुडीची भूक कुडीची थान ताका हाडटा आज हांवें सांगलां जायते फावटी हांवें सांगला उल्लेख केला संवसारांतलो 90% लोक कुडी खातीर जियेता 90% लोक ह्या संवसारांत कुडी खातीर जियेता कूड सांबाळूंक जियेता कूड सजोवंक कूड वाडोवंक कूड सोबोवंक ह्या कुडीची धाजोस काय जोडूंक आज 90% लोक कुडी खातीर जियेता कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें मातें शुभ वर्तमाना वसवर 6:5 सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 6:25 ऐका हांव तुमकां सांगता जेजू सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें कितें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें तुमच्या कुडीक पांगरचें कितें न्हेसचें या पांगोरचें म्हणून म्हणून लेखा व्हरत हुस्को तुमकां आज नाका सगळ्यांक लेखा व्हरतो हुस्को तोच आज मनीस जाल्यार हर एकल्याक लेखा व्हरतो हुस्को तोच ह्या कुडीक कितें खावचें कितें जेवचें कसलें न्हेसचें कशी सोबोवची कशी सांबाळची कशी हें करची सुरगारोवची देखून सैतानान तुका आनी म्हाका आमकां हाडच्यो पयल्यो वडण्यो ह्या ताळण्यो आशा जावनच कुडीक संबंद जाल्ल्यो आनी कुडीच्यो ताळण्यो त्यो कश्यो हाडटा दोळ्यांच्या दिश्टी रुपार कानाच्या आयकोण्या रुपार तोंडाच्या उतरां रुपार हातांच्या करण्या रुपार पांयांच्या पावलां ह्या मेटां ह्या पयना रुपार आनी कुडीच्या हेर विश्वांच्या वडण्या रुपार जेजू की ही ताळणी तो हाडून येता देखून आज मनीस कुडी खातीर कुडींत जियेता न्ही आत्म्यांत देखून आज तूं आनी हांव आमी कितले कुडीचे गुलाम जाल्या म्हणल्यार आमकां असं विचारया आमच्याच कुडीचे गुलाम आमी जाल्या ओंगी म्हणल्यार विचारया आमची कुडीची दाजोसकाय जोडूंकूच आमी जियेता ओंगी म्हणल्यार आमकां असं विचारया ह्या कुडीच्या खंयच्या विश्वा म्हाका कसली पातकां आमी आदारता म्हणल्यार आमी विचारया ह्या दोळ्यांच्या दिश्टीन कानाच्या आयकोण्यान जिबेच्या उलोवण्यान हातांच्या करण्यान ह्या पांयांच्या पावलांनी कसली सगळीं वायट कामां आमी करता म्हणल्यार आमकां असं विचारया देखून हांवें सांगलें मनीस आज आपल्या कुडीचो गुलाम जाला सकाळ तो सांज मुसार देखून हांवें सांगलें न्हिदल्लीं पातां करिनात न्हिदल्या वेळार कूड कितें आसा विशेवांत आसा विश्राम घेवन आसा कुडीचे सर विस्वे विशेवांत आसात पूण दिसाक उठुल्या तक्षणा कुडीचे सर विश्वे खुलगया कितें जातात जागे जातात मात्र उक्ते जातात दोळे उक्ते जातात कान उक्ते जातात तोंड उक्तें जाता सगळें उक्तें जाता आनी त्या दाळ आमकां कुडीच्यो एक एकूच गरजो मुखार येतात सकाळच्या नाश्त्या विशयान दनपारच्या जेवणा विशयान सांजेच्या खाण्या विशयान मात्र न्ही सगळो दीसभर कान जेवण मात्र न्ही ते जायचे कुडीच्या पोशानाक लेखा व्हरतो हुस्को नाका म्हणटा जेजू खायनाका म्हळांगी नश्टो करिनाका म्हळांगी दनपारचें जेवण जेविनाका म्हळांगी ह्या सांजेर जेविनासतना न्हिदा म्हळांगी लेखा व्हरतो हुस्को नाका ती वळ पडटा न्हू आस माते वस वांजेल अवस्वर 6 आनी वळ 20 आनी 5 तुमच्या जिवाक कितें खावचें कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें कुडीक पांगरचें कितें न्हेसचें वा पांगोरचें म्हणून लेखा व्हरत हुस्को तुमकां लेखा नाका व्हरतो हुस्को कुडीचो हुस्को जायची पूण लेखा व्हरतो हुस्को नाका लेखा व्हरतो हुस्को कोणाक आन भावार्थ्यांक आमी वचता न्ही तेता वचना मागीर एक 30 आनी 1 आनी 30 आनी 2 वास 31 32
देखून कितें खावचे कितें खावचें आनी कितें पियोवचे कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें कितें न्हेसचें अशें म्हणून अशें म्हणून तुमी कंत करिनाका कंत करिनाकात हे सगळे सोदचें अणभवार्थ्यांनी पळयांनी देव सर आमकां कित्याक कुडीच्या गरजांत बिजी दवरता आमी आमच्या कुडीचे गुलाम जाल्यार आमच्या जिवाची आमकां पर्वा ना आत्म्याची आमकां कांयच वळख ना जल्माता मरता पर्यंत आमी कुडीच्या भलायके खातीर ह्या कुडीच्या गरजां खातीरच कुडींत कूड सांबाळून जियेता हांव देखून तो जाणा देखून सांत पेद्रो आमकां सांगता न्ही की ताच्या पहिल्या पत्रांत 1 Peter chapter 3 verse 1 to 3 ऐका पेद्रोचें पयलें पत्र अवस्व 3 वळी 1 to 3 तुम्ही बायलांनी तुम्ही बायलांनी तुमच्या गोवाक विधेय जायचे तुमच्या गोवांक विधेय जायचे अशें तांचे मदले कोणी स्वार्थ सत्मानीत नात जाल्यार एकादोळा तुमचो घोव सुवार्थ सत्मानी ना जाल्यार उतरावेनेस उतरांनी न्ही तुवें सांगिल्ल्या वरवीं न्ही आपल्या बायलांची नितळ आनी भक्त भिरांतेची साळ पळोवन तुज्या बायलेची नितळ आनी भक्त भिरांतेची साळ पळोवन साल पळोवन तांणी ते मन बदलतले तांचें मन बदलाचे कितें पळोवन मन बदलाचे देखून हांगा जावन आमी हांव कितलें बोब मारल्यार तुमी खंडी जावन तुमी बदलानात आमी कोणी कितलेंय बोब मारल्यार कोणी बदलना केदाळ बदलतात साल पळोवन परत वाचती निमान अर्ध्या तावन आपल्या बायलांची नितळ आपल्या बायलांची नितळ आणि भक्त भिरांतेची साल पळोवन भिरांतेची साल पळोवन ते मन बदलतले आणि ती साल कसली जायची तिसरी वळ तुमची सोबाय जाय नये बायली देखो न्ही पळयांनी तुजी म्हजी आमची सोबाय जायना बायली विणलेल्या केसांची बरें नेटयलेल्या विणलेल्या एक एक दीस एक एक फॅशन करच्या केसांची भांगरा शिंगाराची हे तुजी आनी म्हजी आमची सोबाय जायना भांगाराची श्रृंगाराची आणि नेसलेल्या आंग वस्त्रांची तुजी आनी म्हजी सोबाय जायना नेसलेल्या आंग वस्त्रांची बगार जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची कसली ती दुलोभ आणि शांत काळजाची स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोतियाची जी देवा मुखार अधिक मोला दुलोभ आणि शांत काळजाची अविनाशी म्हणल्या मोतियांची अविनाशी म्हणल्या मोतियांची आणि जी देवा मुखार अधिक मोला अधिक ती देवाक मोला अधिक पण देवसराक सैतानाक तुजी कूड मोला अधिक देवसा तुका तुझ्या कुडीच्यो वडण्यो तळण्यो हाडटा आज कुडीचो तुका म्हाका आमकां गुलाम करता देखून जायतो दुडू आमी कुडी खातीर करता जायतो वेळी आमी आमच्या कुडी खातीर करता जायती आनी आमची पोरां जेवणां खाणां सगळीं कुडी खातीर मातणी आनी कितें सांगलां बायलांक मातणी दादल्यांक सांगलां त्या 6 वस्वरांत तिमोथी बरयल्लें पयलें पत्र अवसो 2 वळ 8 आनी 9 ऐका 1 Timothy chapter 2 verse 8 and 9 तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत अवसो 2 वळ 8 आनी 9 हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग झगडें पयस करून आपले नितळ हात मागण्याक उबारी जाय म्हण म्हजी अपेक्षा पण दादल्यांक हात उबारूंक सैतान सोडटा गी लढाई झगडें पयस करून नितळ हात मागण्यात उबारी जाय म्हणून म्हजी अपेक्षा म्हणटा पावलो तिमोथीक बरोवन पूण आज नितळ हात उबारूंक सैतान सोडटा गे दादल्यांक साबार जाणांनी दाखले दिल्ले आसा ते मिसागातानंत पियोन आयल्या वेळार या पियोन बशिल्ल्या वेळार तुका हात उबारूंक दिता गे तो तकली वयर दवरूंक दिता गे तो मात्र न्ही उपरांत बायलांक सांगलां तशेंच स्त्रियांनी मर्यादीक आनी माणसुगेक सहज जाल्ले बरी नेसूंक जाय पळया न्ही स्त्रियांनी नेसा जाय मर्यादीक आनी माणसुगेक सहज जाल्ले बरी नेसा जाय तांणी केसांचो लेखावरतो अलंकार करचो न्हय लेखावरतो अलंकार करचो न्हय बंगार श्रृंगार मणका मोतियां गळची वा मोलादीक वस्तू नेसचें न्हय बदला बगार बरे सालेन
आपणाक नेटोवंक ती शिकोवंक. देखून परत्यान देवाचें उतार सांगता स्त्रियांनी आपल्या बऱ्या सालींनी तांकां नेटयचय. कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 11:14 सांगता. हांगा थोडे फुडें येता तुमकां सांगता ना थोड्यांक वो कित्याक अशें सांगता हांव न्ही देवाची उतार आमकां जागरण दिता 17 दिता कितें ती ऐका 1 Corinthians chapter 11:14. दादल्यांक लांब केस अवमर्याद. दादल्यांक हांगा लांब केस 2 शेंडी बांदून येतात न्ही ती हांव मर्याद कित्याक पूण स्त्रियांक लांब केस गौरव म्हूण. पूण स्त्रियांक लांब केस गौरव खंय देखून कोण स्त्रियांनी मोठवें केलां पळय कटकट करून दवरलां तुमी मर्याद वगडायल्या. हांव सांगना देवाचे उतार सांगता स्त्रियांक लांब केस गौरव म्हूण. लांब केस गौरव आमचे सैम सांगता न्ही. सैम सांगता. आज स्त्रियो कोण दादले कोण कळना. अशें जालां की फॅशन दादल्यांच्या नेसान स्त्रियो न्हेसतात आनी दादले स्त्रियांच्या नेसान नेसानांता बा काही सोरीचे जाल्यार काही घालून कालें घालता मुसूक घालून येतात कोण ना. कितें म्हणटा आमचे सैमच सांगता कितें सांगता कित्याक मातेत आमचे खातीर स्त्रियांक लांब केस दिल्यात. हालींच हांवें वाचलें एक ल्हानशें एक मेसेज एकलो भाव घट्ट धैर्यान सांगता पळया न्ही आमचे प्रेसिडेंट ते जावन आशिल्ली ती केदाळ मातेन दमताली. हर एक धर्मांत हर एक स्त्रियो मातेन दमतात आनी आमकां मातेन दमतल्याक तुमी मातेन दंपे नासतना तुमी भायर या म्हणटात. ताणें जबार दाखले दिल्यात ताणें त्या भावान. इंदिरा गांधी सो दाखलो दिला. मागीर ती पाटील आसली कोण पाटील तिजो दाखलो दिला. केदाळ मातेन दंपून ती आसताली मय कित्तूर राणी चेन्नम्माचो दाखलो दिला. तिजी आई पुतली म्हणटा आमी म्हळ्यार मातेन दंपुल्ली दाखयला. पूण आमकां हांगासर मातेन दंपोवंक आतां फादर जेरी सांगता तुमी दंपी नाकात. कित्याक दंपेशें म्हण सांगलां कित्याक परतून वाचती वळ कित्याक मातेत आमचे खातीर मातेन आमच्या खातीर स्त्रियांक लांब केस दिल्यात. देखून कोणा मातेन दंपोवंक नाकात आनी सगळें शॉर्टकट केलां. ओडणी कोण हाडटा ओडणी कोण हाडटा फॅशनाची ओडणी कोण हाडटा. ब्युटी पार्लराक तुका कोण व्हरता. ह्या हिरोंक हिरोइनीक दाखोवन तुका तांचे बरी जावंक कोण वाट उक्ती करता. देखून कुडीच्यो ओडण्यो कुडीक संबंद जाल्यार हर एका विश्व्याच्यो ओडण्यो सुरू जाता तकले जावन दोळ्यांची सोबाय. आज दोळ्यांचे आटनेट तुमी पळयल्यार असली पळयल्यार कोणी तांकां पळोवची नात. पळोवचे बरी नात ती. इतलो दाट मेकअप करून दोळ्यांच्यो आश्ट्यो काळ्यो करून आनी कालें आयलॅश घालून आनी कालें घालून तांकां सोबयतात. ही असली सोबाय न्ही. ह्या सोबाय मुखांतर मुनियो बूक न्ही आवस्वर हे 31:30 मुनियो आवस्वर 31 वोळ 30 वाचता. आकर्षण कपाटी सोबाय व्यर्थ पूण जी स्त्री सर्वेस्पराक भियेता तिका वाकण न्ही फोवो. देखून कोणाय की तुवें बुलयताय जाल्यार तुजें आकर्शण कपाटी भाव भयण. कोणाच्या सोबायाचेर तूं बोल्लाय तर सोबाय ती व्यर्थ. मुखार कितें वाचलें पूण जी सर्वेस्परा भियेता तिका वाकण न्ही फोवो. पळया न्ही असली सोबाय कितें आत्मीक सोबाय. सरस्पराची भिरांत जावन आसा तुजी म्हजी आमची सोबाय न्ही तुजे आठ आनी नेट. देखून तूं अशें आमी करूंक गेल्या संवसारी रितीन आमी जियोंक गेल्यार इसायाच्या बुकांत 3:16-26 सांगता. आयसाया चॅप्टर 3:16-24 कितें बरयलां एक घडी 17 दिया. देवाच्या भुरग्यान संवसाराच्या मनशाक हांव सांगना हांगासरल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हांव देवाचें उतार काण दिता. कितें तें सर्वेस्पर म्हणटा सियोनाचे दुओ गरवी. पळया न्ही सियोन म्हळ्यार कितें संवसारांत आसल्यो स्त्रियो गरवी त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून आनी आपले दोळे मारून ल्हान पावलां काडून आनी पायजनाचे चमचम आवाज करून चलतात. कॅटवॉक दाखयतात भारी कॅटवॉक.
पोरे कॅटवॉक दाखयता दाखयताना निमाणे कावळ्याक दाखयला आनी तांच्या वरेन बरो कावळो कॅटवॉक करता म्हणून अशें कांय मेकअप करिनासतना कावळ्याचे कॅटवॉक हांगा कितें बरयलां त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून आनी आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून ल्हान ल्हान पावलां काडून आनी पायजणाच्यो चमचम आवाज करून पांच चलतात जाणांचो चमचम चमचम आवाज करून चलतात चलतात देखून सर्वेस्पर सियोनाच्या दुवांचे माथे खोर्जीन भरतलो बरयलां भाव म्हणे बरयलां देखून आटनेट करूंक वचनाकात तशें केल्ल्यांच्यो तकल्यो सरस्पर बोटक्यो करतलो सर्वेस्पर तांचे तकल्यो बोडक्यो करतलो बोटक्यो करतलो त्या दिसा सर्वेस्पर तांची पायजणां बिंदी चंद्रकोरी हलक्यो कांगणां कितें फॅशनाचें काही संबंध जालें सगळें मुकुट नुपूर कमरबंद सुगंध द्रव्याच्यो सिसल्यो ताईत बोटांच्यो मुदयो नती दबाजीक मुस्तायकी पासाडी शेळे पोतयो आरशे सनी वस्त्रां रुमाल आनी शॉल काडून उडयतलो उडयतलो आमच्या म्हालगड्यांक हें बरें आसलें गी आसल्यार एक 2-3 साडयो मात ते पालोवंक घालून येताले काय आसल्यार एक लुकटाची एक पोती आसली ती हांगा कुशीन कोविताली तांदूळ इल्ले चिल्लारे पयशे की कितें आसताले आजकालच्या स्त्रियांच्या बॅगांनी कितें आसा दादल्यांच्या पॉकेटीन खाली जाल्लें पुरा तांच्या बॅगांत आसता तुमी हांगा दादल्यांच्यो पळय पर्स खाली जाल्यात कोणे खाली केल्यात म्हणल्यार कळायचें जाल्यार स्त्रियांची बॅगां चॅक करा ते जाल्यार समजता सगळे काडून उडयतलो तेन्ना सुगंध बदला दुर्गंध सुगंध बदलाक दुर्गंध कमरा बांध बदला कमरबंदा बदलाक दोरी सबयलेल्या केसा बदला बोडकी सबायलेल्या केसा बदलाक बोटकी तकली मोलादीक मुस्तैके बदला गोनये वस्तूर वळ्यानी गी असली परिस्थिती येतली आकांता वेळार झुजा वेळार पिडे वेळार हांवें जायते फावटी उल्लेख केला खंय पिडा आयली तुका येले एडमीट केले तुका आयसीयूक व्हरीचे तुजी सोबायाची ड्रेस घालून तुका आयसीयूक व्हरतात की पुरा वण काडन वय की न्ही कित्याक कित्याक वाट आनी नेट देवाच्या भुरग्यांक देव सारतें करयता संवसारांतल्यांक देव सारतें करयता देखून हांवें सांगलें संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून जाकोबाचें पत्र वचो 4:4 जेम्स चॅप्टर 4:4 देखून संवसारी मनशांक पळोवन तांचे आटनेट पळोवन तांकां सभेंत पळोवन तांकां माटवांत पळोवन तांकां ते काजराच्या फंक्शनाक पळोवन तूं आनी हांव आमी अशें करता तर देवाचे उतार सांगता अविश्वासानो या संसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेनात गाय कित्याक मागण्या येतले तुमकां ते काजराच्या माटवा येता हें पुराय कित्याक तुमची मनसुगी काण घेवन तुमचे कालतेपण काण घेवन तुमचे सादेपण काण घेवन मातशें बरी वसूंक जायना गी आनी आपोवंक ना म्हणून हांवें हें नासतना रावचें गी म्हणून ठीन आसल्यान म्हणून एकली पळय हांगा मागण्या येतली आतां येना सुमार वर्सां जावन खंय गी सामुहिका तिच्या काजार न्ही दुसऱ्यांचे दुबळ्यांचे सामुहिक काजार आसले गे पाक्षिकरे हांगा आनी एका भयणीक आसलें पुरा बंगार काण घेवन घालून गेल्या खंय काजार कोणाचे सामुहिका दुबळ्यांचे तांकां काली ती काली एक नांवां ती कितें म्हणटात कार्यामानी या कितें म्हणटात ती मात घालूंक तावीत काले म्हणटात तावीज ताईत पूण ही गेल्या दुसऱ्यांची गाण घेवन आज पळयानी कित्तून मुसर पावले आमी देखून ते देवाचे वचन सांगता तुमची सोबाय जायना हे 3 वाच पडल्यान पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 3:3 तुमची सोबाय जायना तुमची सोबाय जायना हे बैली विणलेल्या केसांची बंगरा शंगराची आणि नेसलेल्या अंग वस्त्रांची ना आणि बदलाक बगार जाय जे ती भितरल्या व्यक्तित्वाची दुळोब आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयाची आज कितले तुम्ही पळयल्यात कोण जायते व्हिडिओ आसात कळ्ळे काडला ते रस्ते येता येतना बायल मनशाच्या गळ्यांतले वण व्हरतात
सारा काढला. कित्याक सारा काढला? कित्याक सारा काढला? तुम्ही असा म्हणून बरें घालून येताना तांकां कळना. आज हाका अवकाश कोण करून दिता? ह्या सोरांक सोरूंक अवकाश कोण दिता? ह्या अत्याचार करतल्यांक अत्याचार करूंक अवकाश कोण करून दिता? देखून हांवें म्हणचें न्ही, ह्यो आमच्यो मुस्लीम भयणी कितल्यो तांची सबाय तुमकां पळोवंक मेळटा गी. खाली तांचे दोळे उक्ते आसतात. खाली तांकां वाटेर सारकें चलोवंक. कित्याक तांची सबाय तांणी लिपयल्या? संवसाराक कित्याक लिपयल्या? जायतें तुका म्हाका आमकां शिकोवंक आसा भाव भयणी. पूण आमी जाय जाय म्हणून आमी ताळणेंत पडोवंक वाट उक्ती करता. ताळणेंत पडोवंक ह्या पासांत हे शिरकोवंक ह्या सैत्राच्या कुतांत्र्यांत आमी सांपडोवंक आमीच वाट करता. देखून आज आमच्या कुडीक संबंद जाल्ल्यो ताळण्यो सबार ताळण्यो आसात. कुडीक संबंद जाल्ल्यो आज कुडी खातीर. खाली खावचें जेवचें न्हेसचें पांगोरचें मात्र न्ही. आमच्या कुडीचे हर एक विस्वे आज दोळे कितें पळोवंक आशे येतात? सगळो संवसार पळोवंक आशे येता न्ही. जोनच्या पहिल्या पत्रांत वचून 2 आनी वळ 15 तावन 17 पर्यंत 1 John chapter 2 verse 15 to 17. या संवसाराक कोण दाखयता तुका? ह्या संवसाराक आणि तांदूळ असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नका. बोला नाका म्हणटा देवाचे उतार. वस्तूंक संवसाराक बोला नाका. आर्टिफिशियल आणि आर्टिफिशियल जाल्लो संवसार ह्या दिसांनी ह्या झुजांत कसो नाश जावन वता म्हणलें तुमी पळया. तुमच्याच दोळ्यांनी पळया. मनशांनी बांदिल्लीं बांदपां जावं दी, मनशांनी केल्लीं कितल्यो व्हड व्हड इमारतां जावं दी, मनशांनी केल्लें खंयचेंय जावं दी, ब्रिज जावं दी, संख्या जावं दी, कितें जाल्यात आज? कितें जावन आसात? मनीसच नाश करता. देखून हांगा देवाच्या उतार कितें म्हणटा? हो संवसार जावं दी आणि तांदूळ असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नकात. जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. देखून हांवें तें कांतार केलो. अशें नाका संसार हो थोड्या दिसांचो वैभव तो. अशें नाका संसार हो थोड्या दिसांचो वैभव. देखून संसाराची आशा नाका. हो संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतल्यो. संसारात असलेले सगळे म्हणजे रक्त मासाचे वंदवण्यो. हांगा पळया, पयली ताळणी रक्त मासाक संबंध जाल्ली. पयली ताळणी देवसारान हाडची तुका आनी म्हाका आमकां रक्त मासाक संबंध जाल्ली. देखून मेल्ल्या मोड्यांत रगत ना आनी मासी कांय प्रयोजना पडना. देखून ताका ताळण्यो कांय करूं शकना. रक्ता मासा प्रमाणे डोळ्यांची पुसलावणी. डोळ्यांची पुसलावणी. आज दोळ्यांनी तुका दाखोवचें न्ही. पळय पळय परत्यान पळय, तीन पळय, फक्त रिवायंड करून पळय. देवाचे उतार पळोवंक नाका आमकां न्ही. दोळ्यांची पुसलावणी. तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत. कुडीक संबंध जाल्ली दौलत. आज कुडीच्या बचावे खातीर आमी पुराय आतां LICन दवरलां जाल्यार कितें? आत्म्याच्या बचावे खातीर, कुडीच्या बचावे खातीर. तुमच्या डेपॉझिटांत आसा जाल्यार आत्म्याच्या बचावे खातीर की कुडीच्या बचावे खातीर? आमी घरां बांदून गेल्यान जाल्यार आमच्या कुडीच्या बचावे खातीर की आत्म्याच्या बचावे खातीर? खंयचें तुवें आनी आमी पुंजयलां तर आमी सेक्युरिटी म्हणून दवरल्या तर कुडीच्या भद्रते खातीर. देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा? तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत. पोकळ दौलती ग्रेस्काय हे सगळे बापातावन न्हय, हे बापातावन येना. बगार संसारातावन आयिल्लें. न्ही. राष्ट्रांनी आपणायल्ली ती ह्या पुंजयल्ली ती ग्रेस्काय एका झुजा वरवीं सत्यानाश बावंबयन सत्यानाश झिरो जाता. कितले फुडें हांगा उबे रावन भोवमान सांगलां. हे फावटी वाचून काडया इजाया अवसर 14 वळ 15 आनी 16. 15 आनी 16 कितें म्हणटा? Isaiah 14 verse 15, 16, 17. तरी पाताळान ताका लोटून घाला. पोळ्यान गी वयर चिंत सोडून गेल्लो हांव म्हणून कुपा वयर मोडा वयर हांव
देवा बरी सोपतलो म्हणलो तुका पाताळांत लोटून गेला फोंडाचे गुंडा येन तू पडलाय आता त्या गुंड्यान तू पडलाय तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली आणि चिंतली चिंतली आता ऐका संसार हाळयल्लो तो मनशान केलो संसार वेग्गी हालतलो हालोन तसा हालतलो आणि राज्य तरतरायल्लो तो मनीस राष्ट्रांत तरतर येतलो मनीस वस्तू वसुगी संसाराची देसवाट केली संसाराची देसवाट केल्ली शहरांचो नाश व्हडवो केलो शहराचो नाश केल्लो बंदीवनाक सुटका दिवनातली बंद आशिल्ल्या सर फातक्यांक सुटका दिना जावची आणेच वैगिनिंगी पळया आज कसल्या पथकांत आमी आसल्या वय तुका सुटका दिल्या तर कोणे आणि जर तर आणखी त्याच पथकांत आमी आसा सुटका दिना जावची कोणे आमी आसल्या पथकांत पूण सुटका दिल्ली कोणे दिल्या कोणे पूण जर तर आणखी त्यात बंद पासन पथकांत आसा तर सुटका दिना जावची कोणे आनी सगळी कोणे चैतन्यान देखून आज हांवें सांगलें न्ही की कुडीक समजल्यो ताळण्यो हाडून आमकां आत्म्याची बाचावी जोडूंक तो सोडिना कुडीच्यो ताळण्यो देखून जेजू की 30 ताळणी आयली भुकेला न्ही गे 40 दीस कांय खावंक नाय न्ही गे पिवंक ना न्ही गे हे फातर आसले उंडेकर आनी खा म्हणटा जेजू कितें म्हणालो पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र जियेना मात्र जियेना म्हणालो पूण माथेवाच्या वंजलांत अवस्वर 4 वळ 4 वास मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 माथेवाच्या वंजलांत अवस्वर 4 आनी वळ 4 उंड्यान जियेना मनीस कशें जियेता पळया मनीस उंड्यान मात्र नाही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता मनीस देवाच्या उतरा वरवीं जियेता आमी 3 फूट बरें जेवल्या वरी आमकां जिवीत आसा म्हूण चिंतचें नाका आज जायते लोक संवसारांत खावन जेवण आसा पूण तांकां जिवीत आसा तुका म्हाका आमकां आसल्या जिवीत आसा वडील भावान सांगले 3 म्हयने हांव तो हांगा आसा हांव जीव कान घेवन हांगा आयिल्लो जीव मात आसलो म्हज्या कुडींत आतां 3 म्हयने सुखान आसतना शुक्राची शनवारची आनी 2 वस्त्यो त्यो करन हांव आतां जिवीत जोड पाटी कुवेटा वेता म्हणालो न्ही भाऊ देखून सैतान तुका आनी म्हाका आमकां कुडीक संबंद जाल्ल्यो वडण्यो ताळण्यो आशा दोळ्यांची पोस्ट लावणी महात्मे कानांची कानांनी आयकोवचें सगळें आज सबारपटी आमी आयकोवन सांगतले काय देव सारान तांकां सांगले लांगिया आनी कशें तांच्या कानान घालांगी म्हूण आमी तपासणी करच्या बदलाक आमी पाती येता आनी आमी देवसाच्या पासांत शिरकाता देखून हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलें कोणीय म्हाका कोणा विशयान कंप्लेन करताले हांव आज हांवें सांगता आतां हांवें सांगता तुमकां उक्त्यान तुवें कंप्लेन केल्ल्या तुकाच हांव कोणा विशयान तुवें कंप्लेन केलां त्या भावा मुखार ह्या भयणी मुखार हांव व्हरतलो आतां तुजें कंप्लेन दी म्हणटलो सत जाणा जावचे खातीर तुमी हर एकल्यान तेंच करचें नाजाल्यार आमी फटवून पडटा नाजाल्यार बेश्टेच एकाक पडल भाव अशांनी सांगलें न्ही ताच्या शिकोवण्यात कुडसून न्ही आसलें वय जाता हें काम कोणाचें एफेसकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 6 वळ 12 तुजें म्हजें आमचें झूज मनशा विरोध न्ही रक्तमासाच्या मनशा विरोध न्ही तुजें म्हजें आमचें झूज आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही मनशा विरोध नाही अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या विरोध आणि अधिपती विरोध अंतराळार कोण आसा एफेसकारां पयल्या पत्रांत हांव 2 वळ 1 आनी 2 सांगता अंतराळार कोण आसा मोडा म्हण चिंतात गी सूर्य म्हण चिंतात गी वत म्हण चिंतात गी वारें म्हण चिंतात गी अंतराळार कोण आसा ऐका तुमच्या अपराध आणि पातका वरवीं एफेसकारां पयल्या पत्रांत हांव 2 वळ 1 आनी 2 एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 1 and 2 तुज्या म्हणजे आमच्या पातका वरवीं एक कालार तुम्ही मेल्ल्यात आमी पातका वरवीं मेल्ल्या तवळ तुम्ही या संसाराच्या कोट्या वाटेन चलोन आसल्यात अंतराळा वयल्या आत्मीक अंतराळार आसल्या आत्मीक निवासांच्या कोट्या आत्म्याक आत्म्याचो निवास अंतराळ भाव भयणो वाऱ्यांत वाऱ्या बरी ताचे रूप जायना पळोवंक आत्म्या रुपार भोंवता ताका जायना आपणूक मारे खार सकत नासाक ते वखत जो पळय मारून भोंवता हांगा ह्या भुमीत हेने तेने भोंवता संसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाडटा तांगाता थंय मायाग जाता तळ्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वडता तळ्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वडता हें काम देवसाराचें देखून तो नाडटा सैतान नाडटा तळणेंत तुका संपडायता मदींत चिंतना उपजायता
फोटी मारून कात्रेंत शेर कयता पयली ताळणी कुडी संबंध जाल्ली कुडीच्या गरज तो हाडयता कुशाल काय भोग म्हणून भोलयता कुडीच्यो गरज तो हाडयता कुशाल काय भोग म्हणून भोलयता मोदींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विश्व्यांक तो फुलयता मोतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विश्व्यांक तो फुलयता नाटता सैतान नाटता तळणेंत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटे मारून कात्रेंत शिरकायता पेद्रूचें पयलें 15:5-8 1 Peter chapter 5:8 गरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिलचें म्हणून तो सोदून भोंवता म्हणटा देवाचें उतर 1 Peter chapter 5:8 जागी जाया देखून तुमी जागृत जागी रावा. जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार वैरी दुस्मान देवसार गोरूस घालतल्या सिंहा गरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिलचे म्हण कोणाक गिलचें म्हणून सोदून भोंवता सोदून भोंवता तो सोदून भोंवता बेस्टेंच न्ही देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत 4 ओळ 6 आनी 7 सांगता जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 6 आनी 7 6 and 7 देखून देवाक तुमी काल जाया देवाक तुमी काल जाया देवसराक आड रावा देवसराक तुमी आड रावा तो तुमचे तान पळतलो आनी तेन्ना तो तुमच्या तान फळतलो धांवतलो पण ताणी ओडण्यो हाडल्यो म्हणून आशा हाडल्यो म्हणून आमी दवरून बसले हांव 1 घंटो न्ही दवरून आयकून बसले हांव पळोवन बसले हांव मात्र न्ही गप्पे मारून बसले हांव कोबऱ्यो करनत बसले हांव निंदा करनत बसले हांव कोणाचें काम देखून आमच्या कामांत आमी बिजी ना जाल्यार आमच्या कामांत आमी हे मेतर जावन आमी ना जाल्यार आमी तळणेंत संपडाता देखून हांवें सांगलें सकाळीं 8 to 4 वरां सांग आमी बसून आसा हांगा ताळण्यो येतात गी ओडण्यो येतात गी आशा येता गी हें पत्का आमी बसून करता गी चूक कोणी एकल्यान दिश्ट कोणाचेर अशी पळोवन दवरली हांवें पळोवन दवरली पुनी गोरसांनी मीस पेटयतना कोणाची दिश्ट आलतारीर आसना खंय आसता तुमी जाणात कोणाच्या शेंडयेचेर कोणाच्या पुलांचेर कोणाच्या काय म्हणटा ताका शेंड्याचेर या कोणाच्या साडयेचेर कोणाच्या नेसनाचेर कोणाच्या आप काडट आनी खाली मुक्काल काडट अर्दें काडट आज 12 म्हयने बेश्टेच न्ही तुमकां सांगता ना तुमकां जावं पयलो बेजार जावं पळय हें पळय हकिकत म्हळ्यार वडो सांगलें प्रॅक्टिकल म्हळ्यार वास्तवीक जाता तें जावनूच आसा पूण त्या ताळणेक जेजू बोलोवंक ना देखून दुसरी ताळणी हाडटा मातेवस वंजेला 4:5 आनी 6 मॅथ्यू चॅप्टर 4:5 and 6 दुसरी ताळणी कुडीक संबंध जाल्ली ताळणी न्ही हांवें सांगलां मनीस म्हळ्यार कुडू जीव आनी आत्मो ही दुसरी ताळणी जीव नाश करची ताळणी कसली ताळणी आयका उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा कितें बरोवन आसा देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पाय पत्राक आदळ नाशे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले तूं देवाचो पूत वय जाल्यार उडी मार पळया म्हळ्यार कसली ताळणी तूं कोण म्हूण दाखय तूं कोण म्हूण पळया रुजू कर तूं कोण म्हणून प्रूव कर तूं वडो सांगला हांव म्हळ्यार कोण तुजो जीव वडो सांगलें न्ही ताणें हांव वय मग ही ताळणी कुडीक संबंध जाल्ली ताळणी न्ही जीवनास करची ताळणी तुजें तें म्हजें तें हांव मुजें म्हाका म्हणलें चिंताप सोडोवन तुजें तें गर्व हांकार वाडोवची आनी सडोवची ताळणी हांव केदार सांगचें हांकार म्हणल्या शब्दाक इंग्लिशान कितें म्हणटात आय ताचे पयलीं हांव म्हणल्या शब्दाक इंग्लिशान कितें म्हणटात आई आनी म्हजें तें अहंकार आसा जाल्यार इंग्लिशान कितें म्हणटात प्रायड तातूंतलो मदलें अक्षर कितें आई म्हाका अहंकार आसा हांव कितल्योय फटी मारता फटी म्हळ्यार इंग्लिशांत आई फटी मारच्यो कोणें हांवें म्हजें तें हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप जाताना फटी मारून कोणाक हांव खॅर करिना म्हजी खुशी करता गडता ड्रिंक मदलें अक्षर आई हांव तूं पियेता म्हज्या पयशांनी पियेता तूं कोण गो डे तोंड दाम म्हणटात मागीर दादल्यान उलोवचें अशें पियोन मागीर दुकरां बरी लोळटात 4 आणण्यांत रस्त्यार दुकराक इंग्लिशान कितें म्हणटात मदलें अक्षर कोण दुकर जाता कोणी लागीं हायल्यार रक्कोसा बरी देवसारा बरी तूं आंगार उडटाय जॅपनीज भाशेंत रक्कोस या देवसार म्हळ्यार ऑनिडा मदलें अक्षर
मदलें अक्षर आई जेन्ना तुमचो देंवसार जाताय देंवसार तुजे ते येवन बिडार करता तुजी खुशी करताय हातान कान घेताय सुरी इंग्लिशान सुरी म्हळ्यार मदलें अक्षर कोणाच्या हातान सुरी घालताय हरत्याच्या गुडांत आनी काडताय जीव आदारताय क्रायम म्हळ्यार अपराध मदलें अक्षर क्रायम आई पळय हें आई म्हणलें खंय व्हरता हें सगळें तुका व्हरता आनी हें पातकाकारान जाता पातकाक इंग्लिशांत कितें म्हणटात मदलें अक्षर हें सगळें कित्याक जाता पातका कारण कितें आशा आशा म्हळ्यार इंग्लिशांत आशा म्हळ्यार इंग्लिशांत डिझायर डिझायर म्हळ्यार कालें मदलें अक्षर आय न्ही येस आय हांवूच तूं न्ही हांवूच येस आय डिझायर म्हळ्यार शब्दांत 6 अक्षर आसात मदल्या अक्षरान 2 काडून घेया येस आय देखून दुसरी तळणी तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आई हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप सडटना मनीस जाता हंकारी गरवी मात्र न्ही सर तरसा पत्काकारान जाता आतां सबार जाण आसात तांकां कुडीचें कांय पडोवन वचूंक ना बिझनेस करचे आसात तांकां पळयतना गुजरीत ते दिसतात पूण करतात बिझनेस गुजरीचे ते दिसतात गुजरी जाल्यार कास म्हाका सांगूं नाका आमचे थोडे आसात न्ही एका नया पयसा की सोडून दिनात कोण तुमी जाणात आमचे थोडे आसात खंयचेंय पोरणे कितें आसूं दी दोनी वांडो ना जाल्यार एक वांडो आसल्यार तांकां जाता पळय मू कुडींत ते न्हेसतात काले म्हणटात एका भिकाऱ्या बरी पूण ताजीं कामां राजकीयांत आसात चप्पलां घालून चलतात सादी सादी कितें म्हणटा मुस्ताकी घालून चलतात पूण तांचो गर्व हंकार हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप आमी सादी एम्बिशन म्हणटा आमी ही जावन आसा दुसरी ताळणी हंकाराची ताळणी जायते लोक 90% कुडीन जियेता जाल्यार आनी एक 7% लोक हंकारांत जियेता 7% लोक हंकारांत जावं दी राजकीयान जावं दी बिझनेसान जावं दी शिकपान जावं दी खेळांत जावं दी खंयच्याय ती हांव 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 खंय सकट कॉम्पिटिशन आसा पळय तातूंत शिकच्यान ताजे वणी उरतो हांव गायन करच्यान ताजे वणी व्हरतो या संगीतान ताजे वणी व्हरतो या राजकीयान ताजे वणी व्हरतो पदवेंत ताजे वणी व्हरतो ग्रेस्कायन ताजे वणी व्हरतो ही जावन आसा दुसरी ताळणी हांव आनी तूं ह्या ताळणेक साम पडल्या उंगी म्हणल्यार आमकां विचारया म्हळ्यार सर्त हंकार तुजो सोडयता कालतेपण तुजें विसरायता हंकार तुजो सोडयता कालतेपण तुजें विसरायता चिंताप तुजें जनवयन भरून कुशेक ताच्या बागयता चिंताप तुजें जनवयन भरून कुशेक ताच्या बागयता आज जायत्यांक जानवयाच्या आबावा वरवीं तांचें मन कितें जालां आज हांवें सांगलां तुमकां माथेवा सवांजेला वचो 22:29 मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 29 जायते पटोवन पडल्यात कित्याक तांकां स्वताची जानवाय ना पवित्र पुस्तकाची जानवाय ना संवसारी जानवाय आसा पूण ती जानवाय कितें फटकेरी आनी पोकळ म्हणल्यार हांवें तुमकां सांगलां आयका जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजूनी ना ह्या मनशांक अहंकारी मनशांक पवित्र पुस्तकाची जानवाय ना तांची जानवाय PhD हांवें PhD केल्या परमनंट हेड डॅमेज जाला ती जानवाय तांकां ती जानवाय कितें म्हणून तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत तिमोथी तुजे ताबेन दिला ते 17 सांबाळ जानवाय म्हणल्यार त्या पोकळ आनी फटकिरी उलवण्यांक देखून सैतान तुमकां संवसाच्या जानवायन फटयता भाव भयणी आज कितलोसो लोक थंय गेल्लो न्ही जानवाय जोडूंक आतां खाली येता न्ही फाटी आयला वय न्ही आज म्हणटा आमी थंय उण्यार जाता म्हणून गेल्या वय शिकपाक उणें जावं पुरो रावच्याक कवच्या जेवच्याक वचून येवच्याक तांकां उणें जाता आज कितले मेडिकल म्हणून थंय बायल्या गांवांत वचून शिकोवंक वेतात थंय उण्यार जाता की आनी ती जानवाय जोडून कितें फायदो हांगा सैतान आज पळया न्ही शिकिल्ल्यांक आसलो अहंकार आज दुबल्या धाकट्यांक ना आपूण शिकलां म्हणून आपूण पदवेर आसा म्हणून हांकां शिकयलां कोणें आज शिकयलें आवय बापायक शिकयतात शिकयल्लींच भुरगीं आवय बापाय बूक शिकयतात तांकां शिकयलां कोणें पयशे खर्चिल्यात ही शिकल्यांत म्हणून ती शिकोवंक नात म्हणून
हांकां बरें इंग्लीश कातरूंक येता हांकां येना म्हणून. कोण हाडटा वो अहंकार? तुवें सामको आत्मीक जानवाय आसल्यार कोंडी जावन कोणी संवसारी जानवाय नातलेल्यांक आमी मोगान लेखता. कित्याक तांकां उलोवंक येना जाल्यार तांकां तांचो कालतेपण आसा, तिग्रेसकाय आसा, स्वभाव तांचो सादो आसा, तिग्रेसकाय तांचे कडेन आसा, आमचे कडेन ना. देखून आज दुसरी ताळणी जावन आसा, तुजी खुशी करूंक तो वाटो ते करता. जेजू कितें सांगलें माथेवस वंजला वचो 4:6 कितें म्हणटा 7. जेजून ताका जाप दिली, जेजून हें ताका बरोवन जाप दिली, आसा. हें बरोवन आसा. सरेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. परीक्षा करिनाका. देखून जेन्ना आमी देवाची खुशी करता, देवाची खुशी करूं म्हळ्यार देवाचे उतार आमी पाळटा, देवसार तें पाळूंक सोडिना. तुजी खुशी करूंक खाली निमाने पेटेन न्हिदल्या वेळार म्हणटा आमी तुजी खुशी जाव, तुजी. जीव आसतना देवाची खुशी करूंक आमकां तो सोडिना. मेल्ल्या मोड्याक तुजी खुशी जाव. देवसाराचीं कामां जीव आसतना म्हणा न्ही, हें कांतार कित्याक म्हणनात? कित्याक म्हणनात भाव भयणीनो? जीव आसतना वो भाव, ही भयण, ही भुरगीं तुजी खुशी स्विकार करून दी, तुजी खुशी पाळून दी म्हूण कित्याक हें कांतार म्हणनात? कित्याक म्हळ्यार देवसार तांकां देवाची खुशी पाळूंक सोडिना. पूण जेजून कितें जाप दिली? हें बरोवन आसा. सरेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. देवाची परीक्षा करनाका. म्हजी खुशी करूंक येवंक ना, म्हजो अहंकार दाखोवंक हांव येवं ना, म्हजें वटपण दाखोवंक हांव येवं ना. हांव म्हज्या बापाची खुशी करूंक आयला. कित्याक 1 John chapter 2:17 कितें म्हणटात? कोण बापाची खुशी करता ती मात्र सदां काळ बाळगतली म्हणटा. 1 John chapter 2:17. संसार आनी ताचे ओंदोनी अंतरता, संसाराचो अहंकार दाळबार सगळो अंतरता. पूण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळता. तो मात्र सदां काळ बाळता. देखून कालतेपण म्हळ्यार अर्थ तो, भक्तीपण म्हळ्यार अर्थ तो. खरी भक्ती म्हळ्यार ही कोण देवाची खुशी करता. देखून दुसरी ताळणी हाडली ताणें अहंकाराची ताळणी. हांवें सांगलें अहंकार तुजो सोडयता, खालतेपण तुजें विसरायता. अहंकार तुजो सोडयता, खालतेपण तुजें विसरायता. चिंताप तुजें जनवैन बरोवन कुशेक ताच्या बागयता. चिंताप तुजें जनवैन बरोवन कुशेक ताच्या बागयता. हांगा आमकां सगळ्यांक खालतेपणान जिवंक वाट उक्ती करता कोण? देवाचें सर्गीची जनवाय वय मू संवसारी जनवाय आमकां हें कालतेपण या वो एकवट वो मोग हाडूंक शकता गी ना. आज सिंडिकेट जाल्यात. सिंडिकेट म्हळ्यार तांचे पंगड जाल्यात. म्हळ्यार शिकपा प्रमाणे तांच्या प्रोफेशना प्रमाणे. पूण हांगासर ना वय मू. डाक्टर हळे 2 डाक्टर आसात, कितलीं नर्सां आसात आनी कितलीं पेशंट आसात न्ही गी. डॉक्टर आसल्यार नर्सां आसल्यार आमी आसांक ना पेशंट. पिसांट न्ही उट्ट बसून आसात गी ना. एका मनाची जावन आसा गी ना. देखून तो सैतानाक हांगा इडयना भितर येवंक. आयल्यार तो चड वेळ उरना रावना. एखादा तो आयल्यार ताची कुतांत्र काणी ह्या जाग्यार 1 फूट येतलो 2 फूट येतलो 3रे फुटी हांगा पांय खंडीत दवरसलो ना. हांगा साध्य ना. देखून तो तिसरी ताळणी हाडून येता. लुकास वंजेला 4:5 आनी 6 सांगता. तिसरी ताळणी कूड नाश करची ताळणी न्ही, जीव नाश करची ताळणी न्ही, आत्मो नाश करची ताळणी. हांवें सांगलां मनीस म्हळ्यार कूड, मनीस म्हळ्यार प्राण, मनीस म्हळ्यार आत्मो. ही तिसरी ताळणी जावन आसा आत्मो नाश करची ताळणी. ऐका. उपरांत देवसरान ताका वयर बांदवेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर राज्य दाखोवन म्हळें. तेदा इंटरनेट नासलें, नाल्यार इंटरनेटार दाखयता आसलो. देखून तोत्तू इंटरनेट जाता. आतां तोत्तू इंटरनेट जाला सगळ्या संवसारांत सगळें दाखोवंक. पूण जेजूक ताणेंच वयर बांदवेलो. कित्याक म्हळ्यार तो वयर गेल्लो पळय ताका तितून उबारून व्हरून गेलो. सर राज्य दाखोवन म्हळें. आनी संवसारांतली राज्यां राष्ट्रां वैभव दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार, ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता. ताजो अधिकार दिता, वैभव दिता. कित्याक वो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला. कोणा स्वाधीन आसा? जोहांचें पयलें पत्र 5:19 हांगा वस्ती रेतर केल्या गुंडायन 2 वरां तुमकां हांव दाखोवन दिता. इंसता 2 वरांच्या शिकवणेंत वो संवसार कोणाच्या तब्येत आसा, संवसाराचो अधिपती कोण, कितें करता म्हणल्यार सगळ्यांक गुंडायन तुमकां दाखोवन दिता. ऐका. सगळो संवसार सैतानाच्या पदवेखाला आसा. सैतानाच्या पदवेखाला आसा. देखून हांगा जेजू कडेन सैतान कितें म्हणटा? ताजो वैभव दाखोवन, पदवी दाखोवन
कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला पळय आनी संवसार देवसाच्या हातांत आसता देखून तुका दाळे विलपी ते पद म्हाका उडासा घेता कितें तें पद गत जाले गत जाले गत गत जाले गत हाय एम कोंडांत आत्मे कित्याक उणे जाले गाय देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता मनशा काणांक शिमटी घालून पातकां जमयता सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता देवसाराचें लदीन म्हणलें पद कोणाचें म्हजें न्ही विलपीचें पूण तांचो सत आसा सगळ्या संवसाराचो अधिपती कोण तो कितें करता ताका कितें जाय तुमची कुडो कीड खाता तुमचो जीव बोन वता ताका जाय देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता तुमी कशें म्हळ्यार पयशे कामायतात तशें देवसार कितें कामांक कशी व्हरता आत्मे कामायता ताका जाय तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो देखून हांगा कशें नाडटा ह्यो सगळें हांव म्हज्या तब्यांत आसा हांव तुका दिता तुजो आत्मो म्हाका दी म्हाका नमस्कार कर म्हणटा आयक आयक तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार नमस्कार करचो म्हळ्यार कितें देखून जेन्ना आमी देव न्ही जाल्यार नमस्कार करता आमी देवाक न्ही देवसाराक नमस्कार करता सांगू म्हाका भिरान ना जेन्ना देव न्ही जाल्यार आमी नमस्कार करता जावं दी खंयच्याय मनशाक विनाशी मनशाक वाचती वळ रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 1 वळ 21 तावन 26 पर्यंत Romans chapter 1 verse 21 to 24 देवाक ते वळखतले जाल्यार ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हण ताका फावो तो देव मान म्हणून दिवंक ताका फावो तो मान ताणी दिवंक ना वा अर्गां दिवंक ताणी इन्कार अर्गां केले दिवंक ताणी इन्कार केलें तशें जाल्ल्यार सर तांचे चिंता तांची चिंता व्यर्थ जाले आनी तांच्यो दड्ड्यो मोती अंधकारान भरल्यो आपण बुद्धवंत म्हण लेखतले संवसारी जाणून ते चिंतले आपण बुद्धवंत म्हणून चिंतले ते निजायकी पिशे जावंक पावले तांणी अमर देवाची महिमा आता ऐका खऱ्या निजा देवाक नमस्कार करिनासतना अमर देवाक दिवची ती महिमा विनाशी विनाशी म्हळ्यार नासोन गेल्ल्या मेल्ल्या अंतरलेल्या सरल्ल्या मनशांच्या सुकण्यांच्या मनजातींच्या आणि जीवदळीच्या रुपण्यांनी विनाशी म्हळ्यार मेल्ल्या कोणाय की तुम्ही मेल्ल्या कोणाय की खंयच्या रुपार सांता सांतिने रुपार या खंयच्या रुपार मुर्त्या रुपार बोंब्या रुपार इमाजे रुपार या पिंतुरा रुपार मेल्ल्या कोणाय की तुम्ही जर तर नमस्कार केला तर तुम्ही देवसाराक नमस्कार केला कित्याक हांगा जेजू कितें म्हणटा देवसाराक सांगता बरयलां कितें बरयलां तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर तुजेंच जातलें हें देवसा जेजू सांगता पूण जेजून कितें म्हळें सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर पूण वास ती सगळी वळ वास जेजून ताका जाप दिली जेरीन जाप दिवंक ना नाजाल्यार तुमी मागीर जेरीन सांगलें म्हणून घरा वचून सांगशात जेजून ताका जाप दिली सर्वेस्पराक तुझ्या देवाक आराधन कर ताजी एकल्याची मात्र सेवा कर देवाक आराधन कर ताजी एकल्याची मात्र सेवा कर आज वडोली अर्गां दितना जायत्यांनी धैर्यान उसारलें पयलीं हांव करतलो हें पुराय पिशेपण पूण आतां हांव जाणा जाला खऱ्या निजा देवाक स्वतांनी आत्म्यान आराधन करूंक म्हजो जेजू मेल्ल्या मदलो की जिवंत जाल्ल्या मदलो एकलोच की साबार आज तुज्या आत्म्याची बाचावी खंय आसा म्हणून आयचें दुसरें वाचप सांगता देखून त्या वाचपाक तितके चित दिवया रोमाकारां बरयल्या पत्रां हांव सुद्दां वळ 8-13 आतां ये कितें आयकलें ताजी एकल्याची मात्र सेवा कर म्हणलें हें उतार ताका एकल्याक मात्र नमस्कार कर म्हणलें हें उतार आतां कशें तुका आमकां समजता पळय आतां वाच रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 to 13 पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतार तुजे लागीं आसा देखून देवाचे उतार आयकल्या उपरांत सत जाणा जाल्ल्या उपरांत तुज्या देवाचे उतार तुका पयस आसा गी आतां नांगी आमकां लागीं नांगी देवाचे उतार आमच्या लागीं आसा तुजे वंटार आसा मात्र न्ही आतां आमी वडोल आमच्या बायेन कशें देवाचे उतार पटा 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 आमी चिंता आमच्या पयलेंत ती सगळे पवित्र पुस्तक वाचून जाणा जाल्या म्हणल्या बरी तुज्या मागण्याच्या तूं कितले बुटी तिने मात्र न्ही जायत्या भयणींनी भावांनी देवाचे उतार खाण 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 ताजेर भावार्थ उसारलो देवाचे उतार तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्या काळजांत आसा हें गरजेचें भाव मयनीन खाली आमच्या दोळ्या मुखार आसल्या पावना जायते बटी हांवें सांगलां म्हाका फेसबूक ना दीस इज माय बूक म्हळ्यार पावना बुकांत आसलें तोंडांत आयल्यार पावना सावदी येताना हांवें तोंड काण घेवन वचोना ते काळजांत
दोर इज ए म्हणल्यार अर्थ मागीर बेगीन तुमकां समजतलो आणि यांचं आम्ही परगट करता ते उतर उतर जेजूस सोमी म्हण हें गरजेचें केदार तूं खऱ्यांनी देवाक आराधन करताय ताका एकल्याची मात्र सेवा करताय जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटानी तुज्या वांटांनी कोणेय तुज्या खातीर सांगल्या जायना देखून हांवें जायते फावटी सांगलां कोणेय तुज्या खातीर तुजो बावार्थ उसारूंक जायना तुजो बावार्थ कोणें उसारीचे तुज्या बावार्थाक कोणें साक्ष दिजे देखून हांगा येवन पळय हांगा रामायणा सांगती नाका ह्या फुडां हांगा हांव साक्ष दिता तुमच्या बावार्थाक साक्ष दिया कोणें म्हाका कुमक केली कोणें म्हाका पयशे दिले कोणें म्हाका हें दिलें कोणें म्हाका तें दिलें कितें जालें म्हणलें नाका भावार्थाक साक्ष दी जेजूक साक्ष दी तुज्या तोंडाच्या उतरान जेजूस सोमी म्हणून आनी काळजाच्या गुण्यात आणि तुझ्या काळजांत यांचं आम्ही परगट करता ते उतर हा, तेच जेजूस परगट सोमी म्हण तुझ्या वंटानी तू परगट उसरशी जाल्यार जाल्यार कित्याक की समजना गे हांगा येवन तुमी थोडे फावटी साक्ष दिता आमकां आनी ती साक्ष म्हाका युट्यूबार घालूंक दिना भियेनाकात उक्त्यान सांगता आनी जर तर खंयची शिकोवणी हांगा जेजूक महिमा हाडिना जाल्यार ती शिकोवणी हांव युट्यूबार घालूंक दिना हांगा आमी उबे रावता जेजूक महिमा दिवं जेजूक परगट करून कितें तें उतार परतन वाचती जेजूस सोमी म्हण जेजूस सोमी आमचे डंबाराटा रंबाराटा नाका आमकां दुसरे खंयचे विशय न्ही हांगा जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटानी तू परगट उसरशी तुज्या जाल्यार वंटांनी देखून हांगा उबे रावल्या वेळार हांवें उसारीचे जेजूस सोमी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी मोग केल्लो जेव दिल्लो सदांच म्हाका केल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो धनी तुज्या तोंडाच्या उसारनेन जेजूस सोमी म्हण तूं परगट उसरशी जाल्यार जाल्यार आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो देवान म्हणून ताका न्हीद येयला न्ही भुमींत काल्या पोटांत दवरला न्ही उठयला जिवन जाला म्हणून तुझ्या काळजांत तू सतमानशी जाल्यार देखून कोणी ह्या खरंच म्हज्या दिसांनी तुमकां शिजवे शांती आणखीच्या विशयान सांगताली ही उतारकांड सांगा न्ही देवान ताका उठयला तो जैतवन जाला तो महिमेवन जाला तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक उबो आसा म्हूण सांगा न्ही तुमी ताका फुरल्याक पळयतात आमी ताका जिवन जाल्ल्याक पळयता आमकां जिवनपणाचो भरोसो दिल्ल्याक आमी पळयता एवढं थोड्यान बरें सांगलें आमचो जेजू आनी तुमी वर्सा वर्सा ताका कुर्सायतात तुमी वर्सा वर्सा ताका ह्या कुर्सा वाटेन ताका परत परत कश्ट दितात म्हणून बरें सांगलें बदलाकत आनी कितें केलां कसलो त्याग केला सगळें तो स्विकार करा आज म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका आसताने भात ये सांगायचे तुवें हांवें आमी ह्या स्वताक तुवें हांवें आमी सागसायचे त्या दाळ देव सर लागीं खंडीत येना त्या दाळा देव सर तुका ताळण्यो हाडले ना कित्याक तूं कोणाक परगडताय कोणाक वखणताय कोणाक नावाडताय कोणाक महिमान दिताय एकल्याकच आनी कितें म्हणालो सल हांगा सोंसयताना सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर सरस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर मातेवाच्या वांजलांत आनी हांव स्वर 4 वळ 10 आयका मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 10 तेदवा जेजून म्हळें जेजून म्हळें चल हांगा सोंसयताना पळया न्ही देखून चल निकाळ म्हणालो तो हांगा चल हांगा सोंसयताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा बरोवन आसा 7 जाणां जावन आसा हांव कितें तें सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर सरस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर एकल्याची मात्र सेवा कर म्हणटाना अशें तुजो भावार्थ तुवें सारी जाता पाटी दुसरें वाचपाक कितें बरयलां थंय मुखार वाच 10वी वळ 11वी वळ पवित्र पुस्तक म्हणटा आ. ताका सत मानतलो कोणूच लज्जेक पडचो ना पळया न्ही तूं जेजूक सत मानताय ते जेजूक वखणताय परगडताय महिमान दिता जाल्यार तूं सैताना मुखार लजेक पडचो नाय तशें म्हणल्यार जो देवानी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना ना जेजूक वळखल्या पण भेद ना कितले फावटी हांवें सांगलां ना भेद आमी क्रिस्ताची न्ही क्रिस्तांव न्ही खंयचो धर्म कातोलीक या प्रोटेस्टंट पेंतेकोस्त आनी खंयचो कोस्त म्हणून ताजे न्ही जुदेवानी जुदेवानी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद भेद ना ना कित्याक कित्याक? समेज तसो सर्वेस्पर तोच एकलोच आनी- तुजो सरस्पर म्हजो सरस्पर देखून तो सरस्पर तुमचे सवय आसो म्हणटा आमी कितले फावटी आमकां आयको मेळटा कोण तुमचे सवय आसो
सर्वेस्पर तुमचे सवय असो सर्वांसो तो सर्वेस्पर आनी आपणाक उलो मारतल्या सगळ्यांक तो यथेश्ट मापान दितलो. ताका उलो मारतल्यांक खऱ्यान इजा देवाक उलो मारतल्यांक. जेजून पळय कशी बापाची खुशी पाळली तशी खुशी पाळून बापाक वळखून बापाक मानता तें करून कोण उलो मारतात तांकां यथेश्ट मापान दितलो. यथेश्ट मापान हांव दितलो. पवित्र पुस्तक कसं सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो. कोणाचे नाव उलो मारल्यार तुका तारण ना मोरान मात्र. देखून ह्या संताचे त्या संताचे नाव उलो मारतल्यांक तारण ना मोरान मात्र. सांगून कांय म्हाका भिरांत ना कित्याक देवाचे उतार सांगता. ती वळ 13वी वळ परत वास. सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारण हर जोडतलो. एकलो कोणी तो जावन दी ताका उलो मारतलो तो तारान जोडतलो. जेजू तें आसा तारान जेजू नातल्यार तुका आसा मरण. जेजू आसल्यार तुका आसा सुटका जेजू नातल्यार तुका मेळटा गुटखा. जेजू आसल्यार तूं हिरो जेजू नातल्यार तूं झिरो. जेजू आसल्यार तूं जॉली जेजू नातल्यार तूं खाली. कितले बरी जेजू थंय मेळटा तुका तृप्ती जेजू नातल्यार तुका तुजी जाता जप्ती. इल्ले मतीन दवरा देखून त्या दळ मात तुका आनी म्हाका आमकां सुटका. देखून अशें जेजूच्या एकवटान तूं आसा ती जेजू बापा आसूं एकवटांत आसलेले बरें तूं आनी हांव आमी आसां तर द्वितीय नियमांत आज कितें आमी ऐकलें तें आमी करता. खंयच्या देशांत आमी आसल्यार तूं परकी न्ही ताका जावं पुरो तूं परकी आनी पिरकी लोकांक तूं परकी न्ही पिरकी न्ही सर्वेस्परा तुज्या देवाक ऐका. द्वितीय नियम अवसून 20 आनी 6 वळच्या 8-10. तेन्ना याजकान तुज्या हातांतले दाले घेवंक जाय आनी ते वेदीचेर सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरूंक जाय. सर्वेस्पराक भेटयता तूं खंय गेल्यार. आज आमी हे 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत सर्वेस्परा दिवचो स्थान मान धान सर्वेस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर दिवच्या बदलाक आमचें नांव हांव म्हजें म्हाका हांवें दिल्लें दान हांवें दिल्लें म्हणून आमी दुसऱ्या ताळण्यांत सांपडोन आसा भाव भयणी. आज 7 जाणां आमी हें हांवें दिल्लें हें हांवें केल्लें हें म्हजें नांव. आज 7 जाणां आमी दुसऱ्या ताळण्यांत सांपडोन आसा. हांगा देवाचें उतार सांगता कितें वाचलें आतां सर्वेस्पराक तुजें समर्पण कर. उपरांत सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तुवें ही उसारणी करची. म्हजो बापूय जावन नासलो गांव नासता भोंवतलो एक गांवनातल्या वण्णी आमी गांवनातले यात्रीक सर आमी पयनार आसा. जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावुरल्याव संसार सांडून वेतेल्याव. जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संसार सांडून वेतेल्याव. सकळ परकीत तांकां ह्या संवसारांत हे 7 जाल्ले नांव आमी सकळ ह्या संवसारांत परकी. देखून खंय आसल्यार आमच्या सोम्या सर्वेस्परा सोम्या आमी आसांव जाल्यार आमकां कांयच बाधा येवंक तो दिना. मुखार ऐका. तो इजिप्ताक गेलो इजिप्तान ते आसले इस्रायल परजा इजिप्ताक गेलो आनी थंय तो थोड्या लोकां सवे एक परको कसो जियेलो. परको पळय न्ही देखून सांगलें परकी आनी फिरकी. त्या लोकां मदें तो परकी तशें जियेलो. पूण थंय तो एक व्हड आनी बलिश्ट आनी अगणित परजा जावंक पावलो. कोणें केली खंयच्या गांवांत गेल्यार ताका यशस्वी कोणें दिली जैत कोणें दिलें कोणें सर्वेस्पराची कृपा सर्वेस्पराचो आदार सर्वेस्पराचो आसरो सर्वेस्पराचे बसवणी. देखून खंय वचून भियेनाकात तुमचे थंय सर्वेस्पर आसा जाल्यार. नाजाल्यार तुमी खंय गेल्यार जातले देदेस्पर. खंय वचूंक भियेनाका तुमचे थंय सर्वेस्पर आसा जाल्यार. नाजाल्यार सर्वेस्पर नासतना तुमी खंय गेल्यार तुमी जातले देदेस्पर. पूण हांगा तशें जावंक सोडूंक ना. इजिप्तांत ताका कितें केलें पूण थंय तो एक व्हड बलिश्ट आनी अगणित परजा जावंक पावलो. व्हड बलिश्ट आनी अगणित लेखमीत नातलो लोक थंयसर जालो. आनी इजिप्तकारांनी आमकां निश्ठुरायेन चलयली आनी बरोसो वावर दिवन आमकां दग दिली. न्ही खंय सर कितल्या जाणांनी कितले कश्ट केल्यार कांय फरक पडना. कोण जुसता तुज्या म्हणजे आमच्या पक्षेन वडोली सांगला बाबा स्टॅनीने तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसात जाल्यार तुमच्या मोगांत आसात उजवाडांत आसात जाल्यार ताका विश्वास तुमी आसात जाल्यार कोणी कितले निश्ठूर जाल्यार कांय फरक म्हाका फरक पडना. ह्यो दळ पडोंक ना आनी पडचो ना. कित्याक आमी कोणाक मुखार दवरला सुकोणी जेतना तूं कोणा एकल्या आनीकल्या मुखार दवरता तूं निश्ठूर जाता ना मागीर तूं जाता कश्टार.
साबार जाण आमी कश्टार पडल्या आमी निश्ठूर जाले हेच खातीर सोरसपाच्या जाग्यार आमी दुसऱ्यांक दवरलेल्या बरी देखून इश्टाघात ताची हाची आमची तांची त्या वरवीं तुका आज निश्ठूर जाल्यात तुका कळ्ळें देवाची मात इश्टाघात असल्यार कोण जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता त्या तूं कश्टांत पडना कोणी कितले लोक निश्ठूर जाल्यार साक सावन हांगात 27 वर्सांत हांव देखून तूं सांगचें तुमकां देखून इजिप्तांत कितें जालें लोक तांचेर निश्ठूर जालो आनी बरोसो वावर दिवन आमकां तांणी दग दिली कश्ट दिलें दिसपरतो ग्रास सोडच्या खातीर पळय हांगा पळया तांकां कुडीची हें कितें दादूसकाय जोडूंक तांकां जावंक ना तांकां कश्ट दिलें दग दिलें वावर करयलो तांचो दिसपरतो ग्रास सोडच्या खातीर कूड तांणी तांची दग दिली जाल्यार तांचो आत्म सरस्पराचेर विश्वासी रावलो आतां ही झूज चलता न्ही त्या युक्रेनियाच्या अध्यक्षान सांगलां आमची इगर्ज तुमी काडून उडयल्यो आमची कातेद्रलां तुमी धर्निसमा केली पूण आमचो भावार्थ तुमचे वरवीं हालोवंक जावचो ना म्हणालो प्रेज द लॉर्ड हांवें कितल्या वर्सां हांव सांगिल्लें उतार आज ताच्या तोंडांतल्यान आयलां आमची इगर्ज तुमी धर्निसमा केले आमची कातेद्रलां तुमी धर्निसमा केले असलें सगळें आमचें राष्ट्र तुमी धर्निसमा केल्यार आमची पातये न्ही देवाचेर आमची पातये न्ही ह्या युक्रेनाच्या लोकांचेर आमची पातये न्ही आमच्या भावार्थाचेर खंडीत उणी जावची ना कसो एक चिंता पळया आनी सगळें होगडावन तुजो भावार्थ तुवें होगडावंक नाय तर कांयच तुवें होगडावंक नाय कोणाकान येवन गेल्या जालें अब्राहमा बरी कोणाकान येवन गेल्या जाल्यार साराकान लोताक वय मो तुमी तशें तुका येवन येतात तुमच्या कशें कान येवन येतात अब्राहमा बरी कोणाकान येवन गेल्या जाल्यार सर्वेस्पराक आमी सर्वेस्पराक आमच्या पुर्वजाच्या देवाक उलो मारलो पळय न्ही कोणाक उलो मारलो तांणी आज हांव सांगता हांव सदांय मागोन तसा काल सांजेर भावा खातीर हांव मागोन आसलो जाल्ल्या उपरांत काल मागोन 5 मिनटां जाली ताजी मॅसेज आयली म्हाका खाली 5 मिनटांनी सबार तेम जावन तितल्या फाटल्या जायत्या वर्सां हांगा रेतीर करून गेल्ल्या उपरांत तो विश्वासी रावला देवाच्या कामाक मात्र न्ही ह्या मिसावाक मात्र सुखान आसतना सुखान हांवें काल एक 5 मिनटां जेवा आदल्या म्हयन्यांत ताचें काम गेलें नव्या कामा खातीर तो सोदतलो हांवें सांगलें जेजू तुज्या खातीर तुज्या मिसावा खातीर तुज्या राजा खातीर ताणें त्याग केला हो तुजो भुरगो ताका बेगीच काम दी म्हणून काल मागोन आसा मागून 5 मिनटां जायची बाबासो म्हाका मॅसेज आयलो फादर म्हाका आत्ताळे अपॉयंटमेंट म्हाका आयलें म्हणून इंटरव्यू ताणें दिल्ली आत्ताळे हांवें सांगलें जस्ट 5 मिनटां पयलें तुज्या खातीर मागोन आसलो बाबा पळय जेजून कितें केलें जेजूचे बाबार तो भरोसो दवर आनी सदांच विश्वासी राव म्हळें हांगा येते म्हणटा लोकांनी कोणाक उलो मारलो देवाक आमच्या पुर्वजाच्या देवाक उलो मारलो पुर्वजाच्या देवाक उलो मारलो आनी ताणें आमची बोब आयकली आनी आमचे कश्ट आमचो वावर आनी आमची दगदनी पळयली ताणें आपल्या बलिश्टातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान भिरांत उपजोवन खुणा आनी आजापा करून आमकां इजिप्तांतली भायर हाडली दुस्मना विरोध कोण झुजलो खुणा दाखोवन खरगां धाडन कित्याक देव बदललाय आतां जर तर उलो मारतात तर सगळो राष्ट्र देवाची म्हणली भुरगीं देवाक उलो मारतात जाल्यार असलींच कोणा जातली असलींच करगांय येतली दुस्मानाचे खंडीत येतली देवाक उलो मारतना देवाच्या भुरग्यांनी खंडीत देवाक वळखा नासलेल्यांक देव खंडीत ह्या प्रमाणे ताजी ताकद म्हणटा आमी ताजी कितें सकत रुजू करतलो मात्र न्ही कितें केलें बऱ्या गांवा काडलें वाचती वळ मुकली वळ खुणा ताणें आमकां हांगासर हाडून दूद आनी मोव वळटा त्या देश आमकां दिलो सोंसणीकाय देखून सोंसणीकाय जायची आत्तां म्हाका आतां जायचें म्हळ्यार जायना सोंसणीकाय जायचे म्हजो जेजू विश्वासी तो करतलोच तेसलोनिका घरां पयलें पत्र 5:26 1 Thessalonians chapter 5:24 तुका आपयल्लो तुका विंचल्लो तुका रचल्लो देव तो विश्वासी आनी तो करतलोच म्हणटा देवाचें उतर ऐका
जाणे तुमकां आपोवणे दिला तो सदांच विश्वासी तशें आसता हें तो करतलोच करतलोच देखून हांवें आनी तुवें आमी ताका विश्वासी रावल्यार आनी कितें ताजे उतार सांगता त्या प्रमाणे आमी करून आमचो भवार्थ कर्या एका निर्जा देवा तें खरेंच उसारोवन जेजूस सोमी म्हणून तोंडांत उसारिसय काळजांत आमी सतमान दिसय ह्या भवार्थाक आमी साक्षायचे देखून वचूं भवार्थ आमी उसारोवन आनी की हांव आसा म्हणल्या सदां काळ आसा म्हणल्या त्या कर्यांनी जातावन जिवीत जोडूंक आमी करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जीवन मुझे सोमिया होते दे मका सोसारिया पोइना जावे करे बलिदान जीवन मुझे सोमिया होते म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या लेखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन भोव मोगळा बापा तुजें उतार सत मानून ताळण्यांचेर वडण्याचें जैत व्हरून सदांच तुज्या मोगान तुजें उजवाडान चलो आनी कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दे. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पोरांत उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदर आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळेन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नेते सो आनी आमच्या फायद्या सो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरून तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडूनच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवेत आत्म्यावर आमकां आमच्या उदान ताणें कोड घेतल्यान तो मौनेस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोवन ताणें उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पयत परज तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पोराचे नावे येता जय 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 उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या क्वेश्चन कस्टमरां सुसूक वेच्या ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शुसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासो आनी समेज मनशां पासो ते वारो वतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सगट परगट या जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान
जेजूच्या मरणाचो आनी ताच्या पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपीन उडास करता व जिवीत सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यार रगसवतील आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्त सुमी सोडवंदा वळखले बावट तसो आमचो बावट गट कतीर कर त्यास एकवटांत आमी जियेशी कर त्यास उज वाडांत आमी सालाशें कर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें ते परस जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कामरे देवाची सांगाती बगेन धर्नुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी माय मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें तूं आमची पातकां भरोस आनी आमकां तूं ताळमेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले चर ताच्या मारेकार पिडेशिड्यांतले तशेंच सर तराच्या वडण्यांतले ताळण्यांतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल तशेंच लानवीक काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय तुमी जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुझे त्यारच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्यास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमी जेजू क्रिस्ता तुझ्या कुड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जरतेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकीन वकात तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन मुझे जेजू बरी मेळना कोणी केदेच्या संसारा मुझे जेजू बरी मेळना कोणी केदेच्या संसारा आसरो म्हजो हर काळा रे दिसपट्ट्या जीवना आसरो म्हजो हर काळा रे दिसपट्ट्या जीवना तुझ्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेच्या संसारा मुझे जेजू बरी मेळना कोणी केदेच्या संसारा प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगाळा बापा तुझ्या उतरा वरवीं आसर सता मिस्तर गुट तुवें आमकां उगडापे करून कुडी विरोध जिवा विरोध आनी आत्म्या विरोध आयिल्ल्यो सर थाळण्यो तुज्या उतरांक आमी सत मानून कशें तुज्या पुतान सर ताळण्याचें जैत वेलें तशेंच जैत व्हरूंक तुवें आमकां कृपा दिली मात वाट दाखयली आसतना सदांच तुका विश्वास रावंक तूं आमकां शिकय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांच्या रंगा आयिल्ल्या हर एकल्याचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार